बापाच्या आणि पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. मोगाला बाप्पा हांव तुका आर्गां मोहिमा आणि दिनवास दिता या दिसा पासत आनीक एक फावट आमकां हांगा केल्ल्या एक एकल्या पासत बापा तुका आर्गां दिता. तुवें तुज्या त्याच पुत्राक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलोय आमची सोडवण करूंक. तुवें जॉन बाप्तिस्ताक विंचून काडलोय जेजूची वाट तयार करच्याक. तेच कोरी बापा आतां जेजूच्या दुसऱ्या येण्याची वाट तयार करूंक बापा तुवें आमकां एक एकल्याक विंचून काडलें. तुज्या उतरांतल्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी तयार आसूं. मोगाला बापा जेजू आनी पवित्र आत्म्या हांव आर्गां दिता ब्रादरा विन्संटा पासत ताका पवित्र आत्म्याच्या गुणांनी भरलेल्या पासत. तुवेंनूच बापा ताका विंचून काडला. आमकां तुज्या उतराची शिकवण दिवंक ती शिकवण तो दिता ती शिकवण आमी बरे भाशेन शिकूंक समजूंक आनी तीच शिकवण आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमकां पवित्र आत्म्याची कृपा फाव कर. हें हांव मागणें करतां जेजू तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. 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 जेजू कारगा. जेजू कारगा. Praise Jesus. Praise Jesus. जेजू कारगा. तर आमी आयज रिकॅप करूया पयली ताचे उपरांत फुडें वचया. कितें करपाचें आयज? Well, brother recap. She's not joined yet. ओके, तर टेस्टिमनी करूया. टेस्टिमनी. Okay. रिकॅप मागीर करूंक जाता न्ही? Yeah. ओके. सुमार 15-20 मिनिटां टेस्टिमनी हा जाल्यार टेस्टिमनी करूया. कोणाक टेस्टिमनी हा जाल्यार. ओके. प्रेज गॉड. Praise Jesus. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. Praise God. म्हणटच कोणाक टेस्टिमनी दिवंक जाय, गवायकी दिवंक जाय, कितें घडलां, कितें चलता आमच्या जिवितांत. जेजू कारगा. Praise God. आमचे भाशेन जायना जाल्यार मागीर आमी इंग्लिशीन करूंक जाता. बाय मारिया तुमकां सगल्यांक कोंकणीन सांगतली सगल्यांक. Praise Jesus. Praise Jesus. कोण ना काय कांयच घडना आमच्या जिवितांत. कितें तरी घडटा की ना. Praise God. कालच्या बुधवारा दिसा आमी शिकल्या की आमी तयार आसूंक जाय, होय की ना? होय ब्रदर. होय. कालच्या बुधवार दीस जे आमी इगर्जेन आतां इतली वर्सां आयकत आहात, आमी तयारी कितें करता? नातालांक. आनी नातालांक ना जाल्यार आमी तयारी करता जेजूच्या दुसऱ्या येण्याची तयारी करता. म्हणटच आमी सदांच तयारी करता. आतां येयलो जाल्यार रातीक येयलो जाल्यार आमी आजुनूय तयारी करता. म्हणजे आमची तयारी आसूंक जाय. आमी भावार्थान आसूंक जाय. आमी तें उतर जें परगट जाता तें आमी करूंक जाय, तां पाडूंक जाय. म्हणटच आमी जेन्ना तें उतर पाळटा, आमी तें उतर कोत्ता, आतां आमी तयार आसा. म्हणून जेन्ना आमी तें उतर पाळटा, गोवायकी आसतलीच, टेस्टिमनी आसतलीच, कित्याक सैतान आमचेर आड येतलोच, पूण जेजून आमकां जैत दिला म्हणून आमकां देवाच्या उतरा वरवीं जैत मेळटलें आनी आमी गोवायकी दिवपाक पावतले. आमेन. प्रेज गॉड. Amen. तर आमच्या जिवितांत कितें तरी घडलां. जेजू कारगा. जेजू कारगा. कितें तरी आमच्या जिवितांत घडोवंक जाय. हांव तुमकां एक ल्हानशी टेस्टिमनी दिता. आमी सोनवारा दीस वय या सोनवार दीस कालच्या सोनवारा दीस आतां 2-3 दिसांनी एक सुमान जातो. आमकां एक कोवीद येयल्ली काजाराची आनी हांव बस्ताऱ्या आसा आनी काजाराचे कोवीद आसली म्हाका वेर ना.
तुम्ही जाणो वेर ना कितें होय की ना होय होय. ब्रदर. म्हणटोच त्या काजाराक हांवें टोस्ट रेज करूंक जाय आय हॅव टू रेज द टोस्ट साऊद साऊद साऊथ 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 म्हणजे हेल्प न्ही साऊदी म्हणटाय ब्रदर ताका. होय. हा साऊथीन म्हणटा पळय आतां बरें शिकयलें पण हांवें तांकां साऊथ साऊथ करूंक जाय आसली साऊथ म्हणजे साऊथ करूंक जाय साऊथ दिवंक जाय आसली आय डोंट नो साऊथ करूंक जाय आसली होय की ना होय होय. म्हणटोच म्हजी क्लास जाली काबार सुमार 5:45 आनी आमंत्रण दिलां आमकां 7 येवपाक त्याच्या उपरांत नान बी तयार जालो आनी 6:15 सुटलो 6:15 आनी 6:15 हांव म्हणटा 45 मिनिट्स लागतले आमकां पावपाक पूण कितें सांगू आमचो प्रायम मिनिस्टर गोंया येयलो आनी आख्खी वाट हांगाच्यान आमची भायर गिरिंथान सामकी पणजे पासून पुलीस हा आनी सगळे गाडयो सायडीक हा हांव नको आहलो हें चलता म्हणून कित्याक हांव नको मोदी येता लोडी येता कोण येता आमकां खंयच हें ना इन्फॉर्मेशन ना हांव गेलो आपलो फाटल्यान कितें येता मोदीचो एंटुराज येता पुलीस येता हू करून हांवें मातशी सायडीक घातली गाडी कित्याक आतां कळलें की पुलीस तिजो म्हाका सांगता सायडीक वच म्हणून सायडीक वचपाक जागो नासलो फुडें कितें जालें 3-4 गाडयो गेल्यो आनी हांवें पळयलें की दुसरी जी गाडी फाटल्यान आहा मातशी फाटल्यान आहा हांवें म्हणलें चल लोट या गाडी त्या प्रोसेशनान खंयच्या प्रोसेशनान प्रायम मिनिस्टरच्या पुलीसची गाडी चलता आनी आतां ते कॅचअप केले हांव फुडें पुलीस आहा फाटल्यान पुलीस आहा आनी हांव गाडी चलयता आतां थांबोंक जायना आनी कितें सांगू तुमकां भाव भयणीनो खरेंच म्हाका थांबोंक ना त्या दिसा सूट बी घातलेलें सामको राहुल गांधी को दिसतालो हांव सामको आनी सामकें सूट बी घालून आमची तुजी बायल फुडें बसली सगळी सूट बी घालून ते समजले की आमी मातशे कितें पुलिसाचे कोणूच थांबोंक ना आमकां आनी जी वाट म्हाका एटलिस्ट लागतली आसली 1-1.5 वर 10 मिनटांनी आमी पणजे पावले Praise God. Praise 10 God. मिनटांनी पयले 6:30 पयलीं आमी पणजे पावले बरें पयलें जालें काम मागीर ब्रिजाचेर गेले ब्रिज जालो पावले आमी अक्षे थंयसरूय आतां खूब लूट हा आनी देवाचें उतर म्हणटा आनी हांव तुका आनीक विसरलो सांगपाक जेन्ना त्या वाटेर हांव हा आनी पुलीस फाटल्यान फुडें कोणाकूच थांबोवंक जायना आनी हांव हांसता लोक फाटले सोडल्या सायडीक हांसता आनी हांव म्हणटा सायबा दिस इज वॉट इज कॉल्ड एज द फेवर ऑफ द लॉर्ड कोणाकूच थांबोवंक जायना आतां हांव लुटलां आतां लेट मी मूव आनी मूव केलें आनी सामको पणजे पावलो पूण ब्रिज जातकच हांगा पावतकच आक्षेचे पयलीं ब्रिज जातकच थंयचो लायन अशी लागल्या गाडयांची की बंपर टू बंपर म्हाका दिसता 6:30 10 पासून आमी पावचे ना कित्याक नो व्हेकल्स आर मुव्हिंग पूण तेन्ना पवित्र आत्म्यान म्हाका हो स्क्रिप्चर दिलो मार्क चॅप्टर 11 वर्स 26 तो म्हणटा एनीवन हू स्पीक्स टू द माउंटन म्हणजे जो कोण ह्या दोंगरा कडेन उलयता आनी त्या दोंगराक हुकूम दिता कितें घडटा जेन्ना तो त्या डोंगराक हुकूम दिता आतां कितें घडटा तो डोंगर आतां पयस वता होय की ना होय. When you speak to the mountain, that mountain has to move. म्हणून हांवें कितें केलें दिसता म्हाका फुडल्यान कितें दिसता गाडयोच दिसता सायडीक फाटल्यान आनी सगळो लोक आतां मडगांव पावूंक सोदता तांकांय म्हाका दिसता कोवीड जाल्ली काजारांची किचन दुसऱ्या काजाराची सगळो लोक घुसता आतां पूण आतां वाट ना सगळें ब्लॉक जाला पूण जेन्ना हें उतर म्हणलें जे जो कोण ह्या दोंगरा कडेन उलयता आनी हुकूम दिता ह्या दोंगरा कडेन उठ आनी भायर वच भाव भयणीनो देव आपल्या उतराक विस्वाशी 7 पावपाक असले ट्रॅफिकीन हांवें सुटोंक जाय आसलो एटलिस्ट 4:30 पूण म्हजी क्लास जाल्ली बायबल क्लास 4 ते 6 पर्यंत कॅन्सल करूंक ना म्हाका आमंत्रण दिलां साऊथ करपाक टोस्ट रेस करपाक आनी हांव आतां सुसेगाद थंयसर पावता आनी कितें घडटा
प्रायम मिनिस्टर मोदीच्या हेंतुराच्यान हांव पणजे पावता तेन्ना त्या उपरांत हांव दोंगरा कडेन उलयता देव रस्तो कोत्ता आनी आमी सुमार तुम्ही जाणो 7 म्हणल्यार कांयच जायना 8 8:30 पर्यंत आमी 8:15 पावल्या आणि त्या वेळार तेच वेळार ते कॉमेस जाल्ले मार्च बी कॉमेस जालो आणि आमचे जे साऊथ करूंक जाय ती बरे भाशेन जाली विदाउट एनी प्रॉब्लेम. Wow. Amen. भाव भयणीनो समजा आमकां आमंत्रण हा आमी जाता तुमकां समजा आमकां आमंत्रण हा आनी आमकां कोणें सांगला तुवें प्रिचींग करूंक जाय तुवें ती साऊथ करूंक जाय तुवें हें करूंक जाय आमी कितें करतले सगळें कॅन्सल करतले वय की ना Yes. आमी बायबल क्लास कॅन्सल करतले 4ची क्लास जाली हांव भितर आल्लो 4चे क्लासीन काबार जाली त्या उपरांत सुसेगाद नांग गेलो पूण देवान म्हणलें तुवें म्हजें काम केलां हांव म्हजे आंच बुडवे धाडटलो आनी तुका रस्तो हांव क्लियर करतलो आनी तुका हांव जाग्यार पावयतलो आनी देव आपल्या उतराक विश्वासी पूण आमी कितले फावटी जे देवान आमकां सांगलें तें आमी कॅन्सल करता आनी आमकां काजार हा म्हणून काजार म्हजेंय न्ही कोण दुसरो काजार जाता पूण जेन्ना म्हाका आमंत्रण दिलां साऊथ करपाक हांव चिंता की हांव काजार जाता म्हणून काजार जावचें ना हांव वचों ना जाल्यार भाव भयणीनो जे आमकां सांगलां तें आमी पयलें करीत जाल्यार कितें जाता देव वाट करता आनी सामकें टायमार पावता आनी कांयच पाटी फुडें जायना देव सदांच आपल्या भुरग्यां पासत वाट देव आपल्या उतराक सदांच विश्वासी. आमेन. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Wonderful brother. जेजू कारता जेजू Jesus कारता welcome. Praise Jesus. जेजू कारता आनी आमचे क्लासीन आमची बाय रोजी हा ती चायनाथान जॉइन केल्या ती जी Oh. क्लास आसता चायना क्लास फ्रॉम 8 to 10 Wow. ती जी क्लास हांवें कॅन्सल करची पडली सोनवारा दीस कित्याक थंयसर वचूंक जाय आसलें पूण फकत ती क्लास कॅन्सल केली कित्याक 8 थंयसर पावंक जाय आसलो 8:15 पावता म्हणसर थंयसर तें कॉमेस जालें पूण ही क्लास चुकली एटलीस्ट आय टू कॅन्सल दीस क्लास पूण कितें जालें ती पयली क्लास ती कॅन्सल करूंक ना बेगीन वचोंक ना पूण टायमार पावलो आनी देव सदांच आपल्या भुरग्यांक वाट करता. Praise God. ही गोवायकी कित्याक दिता भाव भयणीनो कितले फावटी आमकां कोण एक असायनमेंट दिता वय आनी असायनमेंट कोणाचें तें देवाचें ओ ह्या संवसाराचें जेन्ना देवाचें आसा तें पयलें करात संवसाराचें जें आहा तो देव तुका वाट करतलोच. Praise God. आमी कितें करता संवसाराची जी कोवीद येता ती पयली घेता देवाचें आमी पयस दवरता आनी आमी सजमता की व्हडलें आमंत्रण येयलां आमी करूंक जाय साऊथ करूंक जाय हें करूंक जाय आनी हें सगळें जें आमी आमकां जबाबदारी आहा देवाची आनी तेजे उपरांत जेन्ना आमकां कितें जाय देवा कडसून देवाचें उतर उलयता आनी कांयच फायदो जायना बाबा कित्याक आमी सदांच ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर पयली चोत्रायता Praise God. आमी देवाच्या कामाचेर चोत्राय करता देव सुपर नॅचरली वाट करता आनी आमकां सगळी वाट उक्ती करून आमी तें काम करूंक पावता. जेजू कारगा Jesus welcome. ब्रदर तुवें सांगिल्लें तें सारकें ते दीस मुगे चेड्यागे बर्थडे आहलो ते दीस हांव सगळे टायम सारकें काम मुगे चड आसना म्हाका हांव नको कितकोन काम आसना ते आनी देवागे वरवीं तें सगळे प्लॅन म्हाका कांयच कास्तीक पडोना इतुलें रांदप जाल्लें वयल्यान मुगे घोवान आपले कंपनी पासून वयल्लें रांदप जेजू देव कारगा आनी तूं म्हणटा ते हांव तिनूय अटेंड केले तुगे क्लास अटेंड केली तुगे ती इंटरसेक्शन अटेंड केलें मागीर चोय कोंकणी अटेंड केली म्हाका कामू ना अशें कामू आसोना अशें ते दीस सो देव म्हणटा तूं मुगे उतर पयलाय Praise Jesus. आनी हेर सोगलें जातोलें आनी खरें रिलॅक्स आहलो हांव सारकें ते दीस चड रिलॅक्स आहलोलें आनी जें रांदलें तें रुचीक जालें तेंय बरें जालें आनी पूण इतू आमी जावं थंयसर पावलें पावना खावपाक प्रेज गॉड आनी इतू जावं पावलें ती हांवूय अजाप कितकोन पावल्यार म्हाका खबर ना एक्स्ट्रा जालें जेवण वयल्यान आनी एकल्यान रांदिलें Praise God. प्रेज गॉड
म्हाका हें शालो मुगे चेडे बड्डे कितको मातशें हुस्को आहलो मागीर देव मुको उलयता एश कोन्न यू डोंट वरी I will do everything. He's my son. Praise Jesus. Praise God. पण Praise God. जेन्ना तू इंग्लंडाक येताय तो इंग्लिशीन उलयता जेन्ना तू गोंया येताय तो आमचे भाशेन उलयता उलयता थोडीशी वय तुझं कारण ना. Praise God. खरेंच देव सारकें कितें म्हणलां तें सारकें आमी कितलो टायम देवाक दिता आमचें तें दुसरें काम कितें आसता तें टायम लागना तें रोखडें जाता हांवें पळयलां म्हाजें लेसन प्लॅन पयलें यू नो 3 वर पासून हांव लेसन प्लॅन करतालीं हांव एक पाटी देवाच्या हातून गेली देवाचे सगळे देवाच्या हातून बस 5 मिनटान म्हाजें लेसन प्लॅन जाता Praise God. I hope I was able to explain in Konkani because I don't speak Konkani. Praise God. Thank you, Jesus. रोजी तू चायना Yes. जावन पासून कोंकणी बरी उलयली मुगो तुवें आमच्या माझी Nearly कोंकणी इतली बरी ना माझी कोंकणी की हांवें सांगलें की आतां म्हाका गोंया येवंक जाय म्हाका गोंया येवन काम करूंक जाय देवाचें तर म्हाका प्रॅक्टीस करूंक जाय कोंकणी हांवें ब्रदर विन्सेंटाची UK क्लासांसान मातशी कोंकणी शिकल्या आनी तेच कोंकणीन हांव मातशें कोत्ता कित्याक गोंया येता सगळे घरा वयतलीं एल्डरली सगळीं ती ओन्ली कोंकणी जाणाय इंग्लीश नकोय आनी पयलीं हांव वयतालीं तेमच्या घरा आनी तेमी म्हाका हांव उलयतालीं ती नोको आसली ती कितें उलयता हांव नोको आसली बट आतां देवान म्हाका प्रिपेर केलां की तेमकां म्हाका कडेन उलोवपाक जातोलें आनी तेमकां यू नो अंडरस्टँड कितें देव समजिकाय हेल्प मेळटली करतलो होय रोजी कर. जाणय तूं आतां म्हजी गोवायकी दिता तुका म्हजी गोवायकी दिता हांव केन्नाच नको आहलो की तूं मुजे कडसून कोंकणी शिकताय म्हणून हांव समजलो म्हजी कोंकणी सारकी ना आनी तूं आतां मुजे कडसून कोंकणी शिकताय जेजूक आर्गां आनी वाखणणी दिता Praise God, thank you. Praise God. मागीर हांवें ब्रदर विन्सेंटाची कोंकणी आयकोन दुसरे म्हाजे फ्रेंडांक सगल्यांक म्हणटाली की हांव एक टिचींग तुमकां शिकयता आतां कोंकणीन आनी ती सगळीं सुबेज नकोय बट कोंकणीन ती म्हणटाली अरे रोजी तूं इतली बरी कोंकणी हांवें सांगता ना हांवें मातशें शिकल्या आतां ह्या दिसांनी आनी हांव म्हण कोत्ता Awesome. Praise God. God is good. God is good. He really works. Always, Amen. All glory to God. Yes. Glory to Praise God. God. Awesome, He awesome. does. He does. Awesome. Wow. Praise God. Awesome. Oh, wow. Awesome. Awesome. And thank you for joining us, Rosie. देव बरें करूं आमकां join जाल म्हूण. No, praise God. I just saw that. And आनी किंवा दुसरे हातून इंटरसेशनान वयताली की थिंगा कोणी येवंक ना तर हांवें पळयलें अरे हिंगा आसा आतां हिंगा वयता कोंकणीन आसा हांव कोंकणी इवन वाजूंक नको बट आयज हांवें वाजलें आनी पळयलें की कितें जाता आनी हांव येयलें तुम्ही दोघांक same time zone आहात 2.5 hours ahead of India. Now it will be 10 o'clock in China and Perth. Oh, Okay. yes, correct. Yes. 2.5 hours, yes. Praise Okay, God. okay. So we are on the same time zone. Yeah, same time zone. Praise Praise God. Thank you, Jesus. So nice. God. Oh, y'all are from Perth. Y'all join at 4 o'clock, yeah? Praise God. Yeah, no, Around 4 o'clock. Yeah, I'm from Perth, yes. But do you also join with that 4 o'clock Perth group? No, my dear, no. No. That 4 o'clock is not the time for me, you know. In the afternoon? No. Okay. Because I've joined that group also at 4 o'clock. Yeah, that's nice. That's nice. That's wonderful. Praise God. I roam all around the world. Praise God. Praise God. I don't restrict. Thank you, Jesus. Praise God. Thank you, Jesus. Okay, teaching Korea. No, Fatima, recap kota. That sister will do it after brother's Okay, teaching. okay, okay. Already Okay, said. you can do it. We'll do the teaching first, brother. Teaching Yeah. पहिले करूया Oi, Yeah. brother. बरें ओके सो आयची शिकवण आमी या येता त्या आयतारा दीस आमी
जे शेवटचो मान आसा येता ते आयतारा दीस शेवटचो मान कितें म्हाका दिसता मातुबाचो पयलो विस्फोट बोर्ड 18 ते 23-24 कितें म्हाका दिसता. होय 18 ते 24 ब्रदर. वय मातशें स्क्रिप्चर घालताय. Yes, brother. लेट्स रिफ्लेक्ट ऑन दॅट. जितले जाता आमी करया. कालच्या बुधवारा दीस आमी कॉमेंट्स केल्ले पण आमी काय काबार करूंक ना. फकत पयलो 2 वर्स केल्ले आमी. वाचूया पहिले 18 to 24. 24. 22 or 24? 24 brother. 24. मातुबाचो पयलो विस्फोट 18 ते 24 पर्यंत. 24. पहिलं वाचूया. कोण वाचता? क्रिस्ताचो जोल्म असो जालो. ताचे आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले. पूण ती एकठांय जेवचे आदींच पवित्र आत्म्याचे पोदवेन ती गोरबेस्त आसा म्हूण गोमून आयले. तिचो पोती जुजे नितीवंत मनीस आसलो आनी तिचे नाव उबोवंक ताका खुशी नासली. देखून तिका गुप्तीन सोडून दिवंक तो येवजितालो. अशें करूंक ताणें ताराव घेतलो तेन्ना अवचितूच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगले, जुजे दाविदाच्या पुता, मारियेक तुजी पोतीन करून घेवंक भियेनाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्याचे पोदवेन संभोवला. ती एका पुताक जोल्म दितेली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितलोय, कित्याक आपले पोरजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलेले, पळयात एक आंकवार चेडू गोरबेस जातले आनी तें एका पुताक जोल्म दितले आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे सोवे देव अशें नांव घालतली. हे उतर पाळोन येवचे खातीर हे सगळें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमे प्रमाणे जुजेन केलें आनी तिका आपली पोतीन करून घेतली. जेजू कारगा. सो 18वी वाचूया. म्हणटा क्रिस्ताचो जोल्म असो जालो. ताची आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचे उतर जालें. पूण ती एकठांय जेवचे आदींच पवित्र आत्म्याच्या पदवेन ती गोरबेस आसा म्हूण गोमून येयलें. भाव भयणीनो, आयज आमी मातुवाचो कितें म्हणटा तो चॅप्टर म्हणजे मातुवाचो जे मातुवान बरयलां ताजेर आमी नियाळ करता. आनी आमी बरे भशेन पळयत जाल्यार मातुवान जेजूच्या जल्माची खबर दिल्या, आतां आमी जी वाचल्या ती, आनी लुकान पासून जेजूच्या जल्माची जी जल्म जालो ताजे वयर ताणें आमकां बरोवन दवरला. पूण आमी खरेच भाशेन पळयत जाल्यार मातुवान जेजूचो जल्म
जुजेच्या दोळ्यांतल्यान बरयला. He has written the gospel according to Joseph's viewpoint. ऐकतात तुम्ही? होय, brother. आणि लुकान जे जेजूचो जोन बरयला तो आंकवर मोरेच्या दोळ्या बडसून बरयला फ्रॉम मेरीज व्यू पॉइंट. आणि ही सोजमणी आमकां पयली मेळोंक जाय, कित्याक ही सोजमणी मेळना जाल्यार आमी केन्नाच चिंचे ना अरे बाबा मातवान हे कित्याक अशें बरयलां. म्हणटच देवाचें उतर आमकां सांगता, तुमच्यान पळोवंक जाता आयज आमी फकत मातवाचो 1 वोड उपरांत 18 ते 24 पर्यंत आमी शिकता. पूण आमी खरेंच पेशेन पळत जाल्यार 18वी वोड आमी पळयता की मोरी आनी जुजे लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जिरोच्या आदींच पवित्र आत्म्याच्या पदवेन ती गोरबेज आसा म्हूण गमून येयल्लें. हांव तुमकां विचारता सगळ्या म्हज्या भयणीक, हांव जाणो कोण आमचो कोण भाव ना ह्या वेळार, पूण समजा तुजें लग्न जालां, आतांच जालां, आनी तूं आतां गोरबेस आय, ओ तुजी मुदी जाल्या, लग्न जावना मुदी जाल्या, आजून पासून तुमी एकामेका बरोबर रावनात, आनी तुजो जो घोव जावपाचो आहा ताका कळोन येता की तूं गोरबेस आय म्हणून. तुमकां कितें दिसता? तुमी कितें म्हणटल्या? हांव ताचे लागीं काजार जायना अशें चिंतलें. तूं चिंतेली वो तो चिंतलो? तो कित्याक तो चिंतलो असो? लग्न पयलीं ती गोरबेस जाली देखून. लग्न जावचे पयलीं ती गोरबेस जाल्या म्हूण ताका कळोन येयलें. आतां पळयात म्हज्या भयणीनो, हांव नको हांगा भाव हात जाल्या, कोण ब्रदर हा ह्या क्लासीन? कोण हा? ना तूच आसा. देखून हांव आयज जे मातवान बरयलां ताजेर हांवें विशय घेतला. पळय पवित्र आत्मो इतलो बरो न्ही आमच्या भयणीक तुमकां आयकोपाक. आतां मोरी गोरबेस जाल्या आनी ती आतां 3 म्हयने खिसर गेल्ली, जेन्ना तिका मावशे भयणीगेर. मावशीगेर गेल्ली. ती मावशीगेर तिच्या बापूल भयणीगेर गेल्ली. मावशी भयण एलिझाबेथ कझन सिस्टर. येस एलिझाबेथ कझन सिस्टर आली हाची मारयेची. होय की ना? होय. बस पळयात कितें घडटा तें. आज बडवो गाब्रिएल मोरये कडेन येता आनी तिका सांगता तूं गोरबेस जातली, तुजो संबंद दादल्याशी जावचे पयलीं पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी तूं आतां गोरबेस जातली. कोणाक तुमी भयणाक हांव तुमकां विचारता, तुजें आतां लग्न जावपाचें आहा आनी तुजे कडेन आज बडवो गाब्रिएल येयलो, तुका सांगलें तुजो संबंद तुज्या घरकाराशी जावचे आदीं तूं गोरबेस जातली. तूं कितें म्हणटली? ओ प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. चिंतली तुमी म्हणटले अशी? हें कशें घडोवन येतलें? हें कशें घडोवन येतलें? होच प्रश्न मोरयेन आज बडवे गाब्रिएलाक विचारलेलो. म्हजो संबंद दादल्याशी ना, तर हांव गोरबेस कशी जातली? आनी आज बडवे गाब्रिएलान कितें सांगलेलें तिका? पवित्र आत्मो तुजेर येतलो, देवाची पदवी तुजेर देंवतली, सावळी देंवतली आनी तूं आतां गोरबेस जातली. होय की ना? होय. आज बडवे गाब्रिएलान हें सांगलां म्हणून हें म्हजें मन चिंतलें की हें घडोवंक जाता जाल्यार? हें म्हजें मन म्हणटलें अरे पवित्र आत्मो येतलो आनी हांव गोरबेस जातली. तुमी केन्ना आयकलां अशें? कोणेच आयकलां? मनशा सोयबांतल्यान न्हय, अजाप. मनशा सोमांतल्यान जनिना. हांव विचारता तुका, तुवें केन्नाच आयकलां अशें? ना केन्ना अशें घडलां? ना ब्रदर. की कोणाचेर कोणाचो संबंद आसा हो संबंद ना, ती आतां 18 वर्सांची बायल, तिचा आतां लग्न करपाचें शिकता आनी एक दीस पवित्र आत्मा ताजेर येता म्हणटा तूं गोरबेस जातली. हांवें केन्ना कोण तुमी आयकलां? तसली केन्नाच आयकोंकूच ना. कोणेच आयकोंक ना. बरें हा. मोरी कितें म्हणटा आज बडवे गाब्रिएलाक? म्हजो संबंद कोणा दादल्याशी ना, तर हें कशें घडटलें? आज बडवो गाब्रिएल म्हणटा पवित्र आत्मा तुजेर देंवतलो आनी तूं आतां गोरबेस जातली. ताज्या फुडें आज बडवो गाब्रिएल तिका आनी कितें खबर दिता. कितें सांगता तिका? तिका सांगता तुजी
बापूल भयण एलिझाबेथ जी जाणटे पिरायेर हा ती आता 6 म्हयने गोरबेस आसा. भाव भयणीनो, आता समजा कोण तुम्ही काजारी, तुमकां व्हडली दू हा और कोण काजार जाला आणि तांणी टेस्ट केलो, प्रेग्नन्सी टेस्ट केलो, तुमकां कितले दीस लागतले? 1 म्हयनो लागतलो कळपाक? केन्ना कळटले तुमकां? टेस्टाचो रिपोर्ट येयल्या उपरांत. टेस्ट रिपोर्ट येयला, ती आता व्हॉट्सएप धाडटली, मम्मी डॅडी आय एम गोइंग टू हॅव बेबी. होय की ना? होय. त्या दिसांनी भाव भयणीनो टेलिफोन नासलो, गाडयो नासल्यो. नाझारेथ ते जुदे पासून कितल्या दिसांची वाट आसली? 2-3 दिसांची वाट आसली दोंगरा वयर इतले पयस वचपाक. आणि आता एलिझाबेथ 6 म्हयने गोरबेस आसा आणि मोरयेक अजूनय कळोंक ना. कोणूच नको नाझारेथ गांवांत की एलिझाबेथाक भुरगें जालां म्हणून. कोणे सांगलां तिका? मोरयेक कोणे सांगलां? आज बोडवी. आज आज बोडवे बोडवी. गाब्रिएलान सांगलां. पूण आज बोडवे गाब्रिएल मोरयेकूय सांगलां की तूं गोरबेस जातली, दादल्याच्या संबंधा वरवीं न्हय पूण पवित्र आत्म्या उदेशी. आंकवार मोरी कितें करता? ती उठून तेची शीम येता. जेन्ना ती एक खबर आयकता आज बोडवे गाब्रिएल कडसून की ती आता गोरबेस जातली म्हणून, ती आपात कितें म्हणटा? ती म्हणटा, हांव जावन आसा सोम्याची दाखोवन, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. त्याच वेळार ती गोरबेस जाता. शी बिकम्स प्रेग्नंट व्हेन शी ओपन्स हर माउथ and declares the word. तोंड उक्ते करून म्हणटा, हांव जावन आसा सोरेस्पराची चापूण, जावं तुजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. पूण ते म्हणलें बरें हा. जेन्ना आज बोडवो गाब्रिएल तिका सांगता की तुजी बापूल भयण आता 6 म्हयने गोरबेस आसा, तुमकां कितें दिसता? मोरेक आतां वचोन पळोवंक जाय, कित्याक ती जाणो की आपली बापूल भयण एलिझाबेथ जाणटे पिरायेचेर आसा, तिका भुरगीं जावंक जायना ह्या वेळार. ती एकदम म्हातारी हा. पूण जेन्ना आज बोडवे गाब्रिएलान तिका सांगलां की ती 6 म्हयन्या गोरबेस आसा, ती आतां कितें करूंक सोदता? ती वचोंक सोदता आनी पळोवंक सोदता खरेंच जें आज बोडवे गाब्रिएलान सांगलां तें सोत ओ ना सोत. आनी तें सोत जाल्यार आतां ती जाणो की ती गोरबेस जाल्या म्हणून. आयकतात भाव भयणीनो? प्रेज जीसस. कितले फाटी हांवें आयकलां की मोरये जेन्ना आज बोडो गाब्रिएल येयलो, ती आतां आपणाकूच विसरली आनी ती आतां गेली थंयसर एलिझाबेथ तिका आदार करपाक. ती तिका आदार करपाक वचोंक ना. आदार केलो वय, पूण ती कित्याक गेली? कित्याक तिका पळोवंक जायल्लें जें आज बोडवे गाब्रिएलान सांगलां तें सत्य ओ सत न्हय तें. भाव भयणीनो, केन्नाच ह्या संवसारांत कोणाच बरोबर एक आंकवार बायल भुरग्याक जल्म दिता अशें केन्नाच घडोंक नासलें. आनी आतां हें घडोंक जाय जाल्यार जें आज बोडवे गाब्रिएलान मोरयेक सांगलें की एलिझाबेथ जी जाणटे पिरायेर आतां 6 म्हयने गोरबेस आसा, तें ती पळोवंक सोदता. देखून ती वाट सोडून 3-4 दिसांची वाटेर ती आतां नाझारेथ गांवांतल्यान एलिझाबेथेक पळोवंक जुदेयान वेता. बरें, 3 म्हयने रावता थंयसर. जॉन बातिस्ताचो जल्म जाता आनी आतां 3 म्हयने जातकच कितें जाता? जेन्ना कोण गोरबेस आसा 3 म्हयने जातकच कितें जाता? ते बायलेक बरें पोले फुट्टात. मातशी आतां जिवान बरी जाता ती. आतां जाता म्हणजे आतां दुसरी देर इज अ चेंज. तिचे कुडीन आतां खूब बदलाव जाता, वय की ना? होय. हांव तुमकां हें सांगता की हांव जालां तुमी आतां सोडून गोरबेस जाल्यार तुमी विसरले. आनी देखून आयज कोण भाव येवंक ना सांगता ते. देखून आतां सायबा ब्रदर, तू सगळे सारकें सांगता, जात तितले तू. म्हणटच 3 म्हयने मोरी कोणा बरोबर हा?
एलिझाबेथ बरोबर हा. एलिझाबेथ जाणो की आज बुडवो गाब्रिएल येला म्हणून कोणे ना जेन्ना मोरी आता तिचे कुडीन हे बदलाव जाता, जेन्ना तू कोणाक सदां पडयताय, तिका बरें जेवण दिताय, बरे पेज दिताय, बरी तिजान दिताय, बरें जेवण दिताय, आता तिका बरी हे जावची ना, बरी हॉलिडे मेळची ना. होय कुडीन ती बदलतेली, बरी व्हडली जातली, कोणाक दिसचे ना तिचर. एलिझाबेथ आपल्या भुरग्यांक म्हणून हा आपल्या कामान बुडल्या. 3 म्हयने जातकूच कितें घडटा, मोरी परतून नासरेत गांवांक येता. मोरी आता 3 म्हयने जातकूच, जुआन बातिस्ताचो जल्म जातकूच ती आता परतून नासरेत आपल्या गांवांक घरा येता. येता. नासरेत गांवांत कोण हा? जुजे नासरेत गांवांत कोण हा? जुसे आसा. आनी ताची कोण हा? आवय मोरयेचो बाय आनी माय हा. होय फारिसियो आहात, धोमशास्त्री आसात. ती चिंता, अरे बाबा उच्या कुडीन इतलो बदलाव जाता. जे आज पुढे गाब्रिएल सांगलेले की एलिझाबेथ आता जाणटी पिरायेर आता गर्भेस जाल्यार हे जालें, हे सोदते. म्हणजे आता तुझ्या कुडीन आता बदलाव जाता. सांगतली कशे भाशेन आता म्हज्या पाय मायक सांगतली. म्हज्या पाय मायक सांगीत जाल्यार बाबा मामी हांव तुका कितें सांगूंक सोदता, कितें व्हडलें जाणां. 3 म्हयने पयलीं हांव भेटच्या आदीं आज बडवो गाब्रिएल येयलो आनी म्हाका सांगूंक लागलो तूं गर्भेस जातली. काय कर मारतली म्हाका फावडा सांगताय की आज बडवो गाब्रिएल येयलो. कितले गेले तिथं वचोन तुवें 3 म्हयने. आता सोड पाय मायक सोड. पाय मायक समजतलो आपली चली येयल्या म्हणून एलिझाबेथ बरें जेवण दिलां म्हणून बरी मोठी हा. पूण आता जुसे तिका पळयता. कोणाक? मोरयेक मारियो पळयता. जेन्ना जुसेक पळयता पळयात कितें 18वी वळेन कितें म्हणटा. पवित्र आत्म्याचे पदवेन 18वी वड पवित्र आत्म्याचे पदवेन कितें म्हणटा ते वाचूया. 18वी वड क्रिस्ताचो जल्म असो जालो. ताचे आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकठांय जेवचे आदींच पवित्र आत्म्याचे पदवेन ती गर्भेस्त आसा म्हूण गमून आयले. पवित्र आत्म्याच्या पदवेन ती गर्भेस आसा म्हूण गमून येयले. कशें गमून येयले? कशें गमून येयले भाव भयणीनो, म्हज्या भयणीनो? हांवें तुमकां आतांच सांगला, तुमी विसरल्या. आपल्या दोळ्यांनी जुजे आपले पोतिनी जी पोतीन जावपाची हा तिका पळयता. ही कसली बायल 3 म्हयने आता जुद्याक गेली. आता पोतून एकूच तिचे पोट भायर येयला. आता बरी चाबी दिल्या. म्हाका सोडलो गाय, दुसरो न्हवरो मेवलो गाय. आता कितें करपाचें? काय कितें करपाचें? तो आपलो कोदेली मेजा तो आपलो कार्पेंटर आसलो. कार्पेंटर आमचे भाशेन कितें म्हणटा? तवय आसलो. तो आता ओव्हर टायम करतालो. ताका दुडू जाल्ले आपले बरें रिसेप्शन करपाक. इतलो वावर करता. तो जाणो आपली पोतीन जावपाची आती आता थंयसर आपल्या भयणी बापूल भयणी कडेन गेल्या. पूण तूं नेतूकूच म्हाका दिसता थंयसर एक बरो न्हवरो मेवलो तिका. ते सोमून दवरलो आनी आतां म्हाका एक पोतीनूय ना, दुडू हा, हांवें कितें करपाचें? त्या वेळार हांव विचारता तुमकां, मोरी जुजेक सांगता? ना मोरी जुजेक सांगता, अरे जुजे तूं म्हाका असो कित्याक पळयताय? ना जुजे, अरे मोगा म्हज्या तूं म्हाका असो कित्याक पळयताय? पळय म्हाका पळय दोळ्यांनी पळय. तो दोळ्यांनी तिका पळयना. तो वयर सकला पळयता. ती बोटी जाल्या. म्हाका इतलो राग बरीत हा. तो चिंता ही कसली बायल एकदम अनफेथफुल. हांव तिचे बरी लग्न करूंक सोदतां आनी ही आतां तिचो 3 म्हयने गेल्या. आता मोठी जालेल्या पोट भायर सुटला.
पूण मोरी ताका कितें सांगता No. आमी कितें बरयलेलें आहा पवित्र पुस्तकांत की मोरी जुजे कितें सांगता तें No, brother. No. ना मोरी ओग्गी रावता आपल्या पांय मांयक सांगिना जुजेक सांगिना आनी भाव भयणीनो जे मोरयेन केलें ताचे वयर आमकां कसली शिकवण मेळटा आमकां कसली शिकवण मेळटा जेन्ना म्हाका कांय कितें म्हज्या जिवितांत घडटा तें म्हाका सजमना जाल्यार म्हाका जाय देवाची जाणवाय तोंड बंद करपाक I need to shut my mouth. I need to keep quiet. आणि पवित्र आत्म्यान आपलें काम करूं नी हालेलुया कितले पाटी आमकां सुजमणी ना हांव तुमकां आयज सांगता आतां सांगचेच पडलें 2 दीस जाले म्हाका बॉडी पेन हा नाक धांवता आख्खें आंग दुखता आनी कोणाकूच घरा म्हज्या मिसेसाक कोणूच नको हांव सामको रेडी हा क्लास जाली म्हजी भायर गेलो ड्रायव्हिंग करता सगळें करता आतां ह्या वेळार जेन्ना तुमचे कडेन उलयता जी बॉडी पेन हा पूण हांवें तुमकां सांगलां कित्याक हांवें सांगलां आतां कित्याक तुमकां दाखोवपाक की जेन्ना आमी तोंड उक्तें करता आनी कोणाक सांगता आमकां कितें हांवें दूख येयली आमच्या जिवितांत कितें घडली आमी कितें करता सगळेच दुसऱ्यांक सांगूंक गावता सगळ्यांक आमी सांगता कितें कितें करून अरे बाबा दोतोरान अशें सांगलें मातशें मागणें कर वय कितें जालें कितें सांगलें दोतोरान सांगलां हें जालां ताणें ऑपरेशन तो दितलो इतली पिल्लां दिल्या मागीर 15 दिसांनी पिल्लांनी कांय जायना जाल्यार तो कातरतलो ऑपरेशन करतलो आतां ही खबर आमी दुसऱ्याक सांगता तो दुसरो आतां कोणाक दुसऱ्याक सांगता अरे जालें रे विन्सनान दोतोरान सांगलां अशें आनी तो आतां थोडो मातसो आपलो गरम मसाला घालतलो मातसो आनी मातशी तिखसाण घालतलो आनी चड आनी मीठ घालतलो आनी आपलें कितें करपाचें आहा तें बरें आयस्क्रीम आनी चेरी घालतलो आनी तो आतां तिसऱ्याक सांगतलो तो तिसरो म्हणटलो अरे जालें मरे तें विन्सनाक म्हाका दिसता आतां ताजो टायम येयलो वचपाक कित्याक एकाचें 4 4चें 8 आनी इतलें आमी जेन्ना तोंड उक्तें करता आनी सगळ्यांक सांगता आतां कितें घडटा मोरयेन तोंड उक्तें करून आपल्या पांय मांयक सांगलेलें आज बोडवो गाब्रियल म्हजे कडेन येयलो म्हाका सांगलें तूं गोरबेज जातली ताची मोरयेची पांय मांय तिका आयकोतली आसली ना जुजेक सांगलेलें जाल्यार जुजे सजमतलो आहलो बरें आज बोडवो गाब्रियल मरी कितें सांगताय तूं सजमलें हांव पिसो म्हणून कोणा कडेन आंच बोडवो गाब्रियल येता आनी कोण आंच बोडवो गाब्रियल आनी ती गोरबेज जाता तूं म्हाका फोंडा करूंक सोदताय एकदम वायट बायल ही उतरां जुजे मोडिना कित्याक जुजे पळयता आपल्या दोळ्यांनी की आतां मोरी बेसता हा म्हणून भाव भयणीनो कितले पाटी आमच्यान जे मोरये बरोबर घडलें आमच्या जिवितांत आमचें तोंड बंद करून आमकां कितलो फायदो जातलो जुसेक कळ्ळें की ताची पोतीन जावपाची हाती आतां गोरबेस आसा म्हणून आनी गोरबेस आसा तें बरें आहा ती आतां समजा नाझरेत गांवांत आसली आनी तितून कितें आहलें जाल्यार तें कळटलें आहलें 3 म्हयने ती आतां जुद्याक वेता 3 म्हयने जुसे तिका पळयना येतकूच ती आतां गोरबेस जाता कसलो दादलो आपले पोतेरीक पळोवन कितें चिंतलो तो चिंतलो ही बायल एकदम वायट पळयात 19 वर्ड वाचोया म्हत्वाचो पयलो विस्फोट वर्ड 19 न्ही 18 होय ब्रदर 19 वाचोया तिचो पोती जुजे नीतिवंत मनीस आसलो आनी तिचे नांव उबोवंक ताका खुशी नासली
देखून तिका गुप्तीन सोडून दिवंक तो येवजितालो. हांव तुमकां विचारता भाव भयणीनो, जेन्ना जुझे पोडेता मोरयेक आनी ताका कळोन येता की ती गोरबेस आसा म्हणून, देवाचें उतर म्हणटा जुझे एक नितीमोन मनीस आसलो. हांव विचारता तुमकां, समजा म्हजी पोतीन जावपाची आसली, ती आतां आमचे आतां काजाराचे इन्विटेशन केलां सगळें, हांव आतां इतलो काम करता, आतां आमच्या रिसेप्शनाक बँड सगळें केलां, पाद्रीक सांगलां, सगळें केलां, तयारी केलां, आनी आतां म्हाका कळोन येता की म्हजी बायल गोरबेस आसा, म्हजो संबंद तिचे बरोबर ना, हांव कितें करतलो? खंयचो दादलो कितें करतलो? Leave. सोडटलो, पूण सोडचे आदी कितें करतलो? तिचें नांव दुसऱ्यांक पिड्यार सांगतलो. करतलो, तिचें नांव पिड्यार करतलो, तिचें नांव पिड्यार करतलो. कसली बायल म्हणटा, इतली अनविश्वासी, शी इज अनफेथफुल. पूण देवाचें उतर म्हणटा तिचो पोती जुझे नितीमोन मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोंक ताका खोशी नासली, देखून तिका गुप्तीक सोडून दिवंक तो येवजितालो. पळयात भाव भयणीनो, आमी ह्या वेळार जेन्ना ह्या संवसारान आतां 2022 जी येता, कोण अनविश्वासी रावलो, कोणे दुसऱ्या बरोबर संबंद दवरलो, हांवें खूब आयकलां. हांवें 15-16 वर्साच्या चलयेक हांवें आयकलां आमच्या गांवांत, ल्हान आसतना ती गोरबेस जाली म्हणून, कोणा बरी संबंद दवरलो आनी तेन्ना पांय मांयक सामकें खबर करून उडयली, म्हणजे पांय मांयचें दूख भोगली. आपली चली आतां कोणा बरोबर संबंद दवरून कितलीं वर्सां, 30-35 वर्सां पयलीं, आनी आतां आमी खबर कितली कोणाची करता, 2,000 वर्सां पयलीं, की आतां ही मोरी आतां गोरबेस आसा. तुमी जाणा त्या वेळार एक कायदो आसलो, मोसेसाचो कायदो आसलो, आनी मोसेसाच्या कायद्या प्रमाणे जी बायल अशें करताली, जी आपल्या घरकारा बरोबर संबंद दवरिनासली, वा संबंद दवरिनासतना ती आतां गोरबेस जाली, तिका कसलें पनिशमेंट आहलें, कसलें फारीकपण दिवचें आहलें. समजा ती गोरबेस आसली जाल्यार आनी तिणे संबंद आपल्या घरकाराशी दवरूंक ना जाल्यार, पूण संबंद दुसऱ्याशी दवरला आनी आतां गोरबेस जाल्यार, तिका कायद्या प्रमाणे कितें करतलें आहलें? तिका फातरांनी जिवेशी मारपाचें अशें फर्मण आसलें. एनी वुमन वॉज अनफेथफुल टू हजबंड. तुमी म्हणटल्यार आजून संबंद जावंक ना, काजार जावंक नासलें, पूण तांचें उतर जालें. जुदेवाच्या कायद्या प्रमाणे जेन्ना उतर जालें, ताका म्हणटात लग्न जालें. इट इज ऑलरेडी बिथ्रोड म्हणटात इंग्लिशीन, आमचे भाशेन इतली सजमणी मेळ्ळी, बिथ्रोड म्हणजे तांचे ऑलरेडी जे संबंद आसलो, फकत ती आतां संबंद बरी एकामेका घरान एका बाजेर न्हिदो नासली, पूण त्या कायद्या प्रमाणे असले बायलेक फातरांनी गुन्यांनी जिवेशी मारपाचें फर्मण आसलें. ते तर एकटें. आतां जुझेक कळोन येता की ती बायल, जी बायल तेजे बरोबर पोतीन आसा, ती आतां गोरबेस आसा. पांय मांयक अजून कळोंक ना, पूण आतां जुझे कितें करूंक सोदता, तिका गुप्तीक सोडून दिवंक तो चिंता. आनी देवाचें उतर म्हणटा जुझे एक नितीमोंत मनीस आसलो. भाव भयणीनो, कितले फाटी कोण आमचेर आड येत जालें, कोण आमकां दुखयत जाल्यार, आतां ह्या वेळार हें आसता न्ही, कायदो आसता. कोणे आमकां मारलो जाल्यार, कोणे आमकां कितें वायट केलें जाल्यार, कायद्या प्रमाणे आमी कितें करतले, पुलिशीन वेतले, रिपोर्ट दितले, हें करतले, तें करतले, कित्याक आमकां कायद्या प्रमाणे ताका जाय, आमकां ताका जाग्यार बसूंक जाय, वळखी ना आमच्यान. तुमी सांगता सगळीं सांगता खंय, कोण आमकां कायद्याची गरज ना. जुझेन मोरयेक फातरांनी गुन्यांनी काबार करपाची हें पदवी आसली, पूण तो एक नितीवंत मनीस आसलो.
ही वॉज अ गॉडली मॅन. आणि तो आता कायद्या प्रमाणे जे मोरयेक घडोवंक जाय आसलें ते आता करूंक सोदिना. तो करूंक सोदिना. कित्याक गाय? कित्याक गाय? He was faithful. जुझे एकदम काकुतकार मनीस आसलो. He was a merciful man. भाव भयणीनो, जेन्ना कोण म्हाका दुखयता, कोण म्हाका वायट करता, कोण म्हाका दुखयता, कोण म्हाका नाकारता, आमी कितले बरें केलां ताका. एक मायन पायन आपल्या भुरग्यांक कितली सॅक्रिफायस केल्या. आता भुरगीं ताचे पासून आयकनात. ओ समजा आमी आमच्या भाक, आमच्या भयणांक आमी ल्हान व्हड केल्या, आमी व्हडली ल्हान कितें बरें केलां, आता ती आमकां नाकारतात. आता आमी कितें करता? your children, आमी Lord. गुडगुडीत म्हणिना कितले आमी सॅक्रिफायस केले तुमकां, इतलो मोग दिलो आनी अशें आमी करूंक जाय तुमी म्हाका, अशें करतात तुमी. पूण आमी खरेपणी तांकां देवाची ताकूद दिता. डू वी शो मर्सी? भाव भयणीनो, जेन्ना जुझे चिंता, ऐकात, जेन्ना जुझे चिंता की मोरयेक तो प्रायव्हेटली धाडटलो, म्हणजे गुप्पीत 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 न्ही, दॅट इज अ गुप्पीत मीन्स क्वाइटली, राईट? Quietly, yes. Guptin. गुप्तीत तिका गुप्तीन सोडून दिवंक तो येवजितालो. हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ की जुझे नोको आसलो की ही जी मोरी गोरबेस जाल्या, ही आता एक आंकवार बायल गोरबेस जाल्या. भाव भयणीनो, चिंतात जुझेचे कडसून. केन्नाच कोणूच गोरबेस जावंक पवित्र आत्म्याचे उदेशी. जुझे आता नको की आता मोरी पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जाल्या. मोरयेन ताका सांगूंक ना, मोरयेन कोणाकूच सांगूंक ना. पूण जेन्ना तो पळयता की जी ताची पोतीन आता गोरबेस जाल्या, तो आता तिका सोडून गुप्तीत सोडूंक सोदता. म्हणजे आता आमकां कळोन येता की जुझे आजून पासून ताका कळोन येवंक ना की मोरी आंकवार म्हणून. वय मोरयेन पातो करूंक नासली. मातीन मोरयेन कोणा दादल्या बरोबर संबंध दवरींक नासलो. पूण आता आमी पळोवंक जाय जुझे कोणी चिंता ते. आयकतात तुमी भाव भयणीनो? पळय, मोरयेन कांय चूक करूंक ना. मोरी एक्चुअली बरें काम करताली. मोरयेन देवाक वय म्हणलें. पूण तो जेन्ना तिणें वय म्हणलें आनी आतां हे सगळे त्रास आता आडकोळ आता कमेस जाले मोरयेच्या जिवितान, मोरयेन आता कितें केलें? तोंड बंद केलें. कित्याक ती जाणून आसली की जें देवान कॉमेस केलां तें देवाकूच कंप्लीट करूंक जाय. आमच्या जिवितान देवान कितें कॉमेस केलां आनी आमच्या जिवितान कसली आडकोळ येयल्या जाल्यार आमकां कसलीच गरज ना हुस्के घेवपाची और कोणाक सांगपाची, अरे हांव देवाचें उतर करतां, अशें करतां, तशें. पूण पळय म्हाका इतलो लोक नाकारता, इतलो त्रास करता. आमकां गरज ना कोणाक सांगपाक. कित्याक भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाचें काम करता, लोक आमचेर आड येतलो, संवसार आमचेर आड येतलो. पूण आमी जेन्ना आमचें झूज जें आसा आमी पवित्र आत्म्याच्या हातान दिता, पवित्र आत्मो आमकां त्या झुजान एक सोयत दितलो. कित्याक आमी आमचो बरवासो आमचो विश्वास और आमचो भावार्थ आमी दवरला देवाचेर आनी मनशांचेर न्हय, मुजेर न्हय. आयकतात तुमी? I am not putting my faith in people. I am not putting my faith in myself. I am not putting my faith in my performance. I मुजी चोत्राय आनी मुजी जो भावार्थ दवरला ताच्या उतराचेर दवरला. कितले फाटी आमी चिंता आमी देवाचें उतर पाळटा म्हणून, आमी देवाचें उतर करता म्हणून सगळें बरें जातलें म्हज्या जिवितांत, सगळें स्मूथ सेलिंग जातलें. मोरयेन कितें वायट केल्लें? हांव विचारता तुमकां. मोरी हा आपली घरा आज बडवे येता, तिका सांगता आनी आज बडवे सांगल्या उपरांत तिचें सगळें जिवीत बदलता. मोरी जाणो त्या वेळार जेन्ना तिणें म्हणलें हांव सोम्याची चाकोण जावं म्हज्या सोबे तुज्या उतरा प्रमाणे, ती जाणो आसली त्या वेळार कितें
कितें कितें कितें त्रास ती भोगूंक पावतली म्हणून चिची नो आमी सांगता तुमकां म्हजे भयणीनो तूं जेन्ना आमी देवाक होय म्हणटा आमी जाणो कितले त्रास आमी भोगतले म्हणून कितले कितली आमची इंग्लिशीन म्हणटात आमचे भाशेन पर्सिक्युशन म्हणजे कितें म्हणटा पर्सिक्युशन आमचे धुमाळो आमचे धुमाळो येतलो पूण धुमाळो आमकां नाका म्हणून आमी देवाच्या उतराचेर आड घेतला ना आमी चलता भाव भयणीनो जेन्ना मोरये भाशेन आमी देवाचें उतर पाळटा देवाचें उतर करता धुमाळो येतलोच दुसरी चीट तिमोथी chapter 3 verse number 12 2 Timothy chapter 3 verse number 12 म्हणटा जो कोण एक बरे भाशेन जिवीत जियेता एक देवाचें जिवीत जियेता ताका धुमाळो येतलोच Can we go there? 2 Timothy chapter 3 verse number 12. जेजू क्रिस्ता सवे कोऱ्या भोक्तीपणान जियोंक सोदता ती सोगली धुमाळो सोंसतेलींच कोणाक जाय आतां जेजू फाटल्यान वचपाक जेजू क्रिस्ता सोवे खरे भोक्तीपण जियोंक सोदतात ती धुमाळो सोंसतेली सायबा हांव तुज्या उतरांक हांव तुजें उतर पाडूंक सोदतां हांव तुजें उतर करूंक सोदतां पूण म्हाका धुमाळो नाका म्हाका कसले त्रास नाका म्हाका कसले नाकारपण नाका म्हाका कोण कसली दूख नाका म्हाका कोणे गुडे मारले कोणे म्हाका वायट म्हणले म्हाका ते नाका कित्याक हांव तुजें उतर करता पूण देवाचें उतर म्हणटा जेजू क्रिस्ता सोवे खरे भोक्तीपण जियोंक सोदतात ती सगळी धुमाळो सोंसतेली आनी देखून भाव भयणीनो खूब लोक देवाचें उतर पाडिना कित्याक जाणाय ताणें देवाचें उतर पाडून धुमाळो सोंसला ती म्हणटात अरे कित्याक जाय देवान हांव इगोर्जेक गेलो आयतारा दीस हांवें म्हजो तेर्स केलो म्हजे मागणे केले म्हाका तें उतर नाका तें गडबड नाका म्हाका कसलो धुमाळो नाका हांव आपले मीस केले म्हज्यो नेवऱ्यो केल्यो म्हजो कालकार केले दोदोल केले म्हजे नाताल केले पुरो बाबा हें उतर बाबा चड नाका म्हाका हांव तुमकां म्हणिना तुमी देवाचें उतर करपाक येयल्यात तुमी एक्चुअली देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक येयल्यात देखून तुमच्या जिवितांत धुमाळो घडटाच काय घडटा की ना घडटा आनी जेन्ना धुमाळो आमच्या जिवितांत घडटा जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा आमी खरे सुभागी वी आर ब्लेस्ड हांव तुमकां दाखयता मातुवाचो 5वा विसवोर वड 10 आनी 11 8 9 आनी 10 वाचूया मातुवाचो 5वा विसवोर वड 8 9 आनी 10 वाचूया काळजान नितळ ती सुभागी ती देवाक verse number 10 10 and 11 and 12 10 11 12 प्रामाणिकपणा खातीर धुमाळो सोंसतात ती सुभागी स्वर्गीचे राज तांचे मोजे खातीर तुमकां अपमानतीत तुमकां धुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्साचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोष भरीत जायात कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमचे आदी प्रवाद्यांक तसोच ताणी धुमाळो दिला जेजू कारगा म्हणटच भाव म्हज्या भयणीनो हांव तुमकां विचारूंक सोदतां जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता मोरये भाशेन
धुमाळो येतलो वय की ना देवाचे उतर म्हणतात जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतात त्यांना धुमाळो येतलोच. आता हांव विचारता तुमकां जेन्ना धुमाळो येता आमी आमचे तोंड उक्ते करून आमी ते सोंसता और आमी देवाचे उतर ते पाळटा और आमी दुसऱ्यांक सांगता अरे कितें सांगू रे आमी ते देवाचे उतर आयकता त्या बायबल क्लासीक घेता आनी तो आमकां अशें सांगता ती आमकां अशें सांगता इतलो लोक आमचेर आड येता नाकाच हें देवाचे उतर नाकाच. आमी आपलो तोर्स केलो आमी मागणी केले आमी आमच्या लादाई केली आमी आमचे नोमेन केले मिसाक गेले आमी पुरो हे उतर नाका आमकां चड धुमाळो जाता हे आमच्या जिवितांत आमच्यान अशें म्हणूंक जाता. कित्याक भाव भयणीनो जेन्ना आमी देवाचे उतर पाळटा धुमाळो येतलोच आनी हे मोरये बरोबर घडले. पूण मोरी आमकां कितें शिकोवंक सोदता परतून वसया मातुवाचो पयलो 20 बोड 19 परतून वसया. मोरी आमकां कितें शिकोवंक सोदता मोरी आमकां कितें शिकोवंक सोदता भाव भयणीनो. आमी जेजूच्या जल्माची खबर आमी आयकत जाल्यार कितले फाटी आयकल्या आमी पूण खरेपणी जेन्ना तिचो घरकार पोतीन तिचो जुजे तिका सोडूंक सोदता पळयात तिचो पोती जुजे नितीवण मनीस आसलो आनी तिचे नांव उबोवंक ताका खुशी नासली देखून तिका गुप्तीक सोडून दिवंक तो येवजितालो. ही मोरी एक बरी खबर बरी खबर खिचोरूच आमी वाचना बाबू की जुजेक मोरयेन सांगलें की आज बडवो गाब्रियल तुजे कडेन येयल्लो म्हणून आनी तिका सांगलेलें की ती गोरबे जातली. कित्याक जाणय कित्याक तिणे तोंड उक्तें करून जुजेक सांगलेलें जुजे सोत मानतलो आसलो ते सोत मानतलो ते भाव भयणीनो हांव तुमकां विचारता आमी जुजेच्या जाग्यार बसया आमी मोरेच्या जाग्यार बसया आमी विचारया जेन्ना असली परिस्थिती येता मोरयेन कांय वायट करूंक ना कांय पातो करूंक ना फकत देवाक होय म्हणलें आतां देवाचें काम करूनय ती आतां धुमाड्यान पडल्या ती आतां त्रासान पडल्या जुजे तिचो पोतीन तिका सोडूंक सोदता पाय माय कळटलें आतां भुरगें जातलें म्हणून जुजेन सोडला जाल्यार पाय माय म्हणटा जुजेन कित्याक सोडला कित्याक हांव गोरबे जाल्या पाय माय कितें जातलें पाय माय म्हणटली बरी तूं आतां तुका सोडून वता तूं आतां गोरबे जाल्या आतां फारिझेव कितें करतले तुका फातरांनी गुडेनय मारतले कितें केलें तुवें ना माय डॅडी आज बडवे गाब्रियल येयलो आतां म्हाका सांगता तो की तूं गोरबे जातली म्हणून हांवें कितें वायट केलें आनी देखून भाव भयणीनो कितले पाटी आमच्या जिवितांत जेन्ना धुमाळो येता कोण आमकां वायट करता दोतोर आमकां नेगेटिव्ह रिपोर्ट दिता आमी कितें करता आमचे तोंड उक्तें करून आतां सोशल मिडिया आहा व्हॉट्सएपाचेर मेसेज धाडटा प्लीज प्रे फॉर मी प्लीज प्रे फॉर मी त्याच्या उपरांत प्लीज प्रे फॉर मी ते तुका प्रायवेटली विचारतले अरे कितें जालां आनी तुवें तोंड उक्तें करून सांगचें पडटलें अरे बाबा जाणूय कितें घडलां तें दोतोरान सांगलां म्हाका फकत 3 म्हयने उरल्या म्हाका फकत 3 म्हयने उरल्या देवान सांगलां तुका शासनाचें सूख दिलां ताणें म्हणून दोतोरान तुका 3 म्हयने कोणाचें उतरां सोत मानतले आमी दोतोराचे पवित्र आत्म्याचे आमी जाता पवित्र आत्म्याचे भाव भयणीनो आतां आमी बायबल क्लासीन बसल्या म्हणून आमी म्हणटा पवित्र आत्म्याचे पण समजा आमी कामाचेर आमी गेल्या एक दीस साहेब आमकां आपयता तुका आयज आमी कामांतली काडटा कितलीं वर्सां तुवें काम केलें 25 वर्सां आतां तुका आमी कामांतल्यान काडटा आतां तूं म्हातारी जाल्यार आतां आमी आमचें सिस्टम नॉय जाल्यार तुका शिकोवपाक जायना आतां तुका आमी काडटा तुका हे तुजी चेक थँक यू व्हेरी मच गॉड ब्लेस यू एंड गो होम दोतोरा कडेन मातशें हांगा दुखतलें कितें गुण येयल्लो दोतोरा कडेन डॉक्टर सांगता अरे टेस्ट केलो हें केलें आतां तुका एक कांक्र जालां हें जालां तें जालां आतां आमी कितें करता आमची चोत्राय पवित्र आत्म्याचेर दुखतलें
और तें दोतोरान सांगला, आमच्या साहेबान सांगला, आणे सांगला, शेजाऱ्यान सांगला, आमची चुत्राय कोणाचेर वयतली. रिपोर्टाचे आनी देखून भाव भयणीनो, मोरी आमकां आयज शिकोवंक सोदता. जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, धुमाळो येतलोच. आतां धुमाळो दुसरे भाशेन येवंक शकता. आमी देवाचें उतर कोडिना, आमी दुसऱ्यांक त्रासान उडयता, आमी आमचें काम करिना, आमी आमचें जिवीत सोरो मारून, हे ड्रग्स घेवन, हे करून, टीव्ही पळोवन सगळे फुटबॉल, मसाला डोसा सगळे खाता आनी न्हिदता सुमार 2-3 वरां. आतां आमच्या जिवितान इतलें टायर्डनेस आसा, आमी देवाचें उतर करिना. पूण आतां धुमाळो दुसरो येयला. सावूत आमची पिड्यार जाल्या, कित्याक आमी सोरो पियेता. आतां जेन्ना आमकां आमच्या जिवितान धुमाळो येता, आतां आमची चोत्राय कोणाचेर वयतली. धुमाळो येवंक शकता. Persecution and attack of the enemy can come even when you are not doing the word of God. देवाचें उतर कोत्ताय तेन्ना येता, देवाचें उतर कोरिनाय जाल्यार येता. सारकें ब्रदर, सारकें म्हणलें केल्यार येता कितें. जेन्ना आमी देवाचें उतर कोत्ता आनी धुमाळो येता, बरोच आमकां आमचें तोंड बंद करून आनी तें उतर घेवन झूज करून आमी एक जैतिमन जिवीत जिवंक. सारकें हेच मोरयेन केलें. मोरयेन पातक करूंक ना, मोरी कोणा बरोबर संबंद दवरूंक ना. ती जुद्या कडेन तिचोर एलिझाबेथा कडेन वचोन कोणा दुसऱ्या दादल्या बरोबर संबंद दवरूंक ना. ती एकदम विश्वासी बायल आसली. पूण तिका आतां धुमाळो येयलो, कित्याक ती देवाचें उतर करूंक सोदताली. तिणें देवाक वय म्हणलें आनी ती आतां सर्वंडराक ह्या संवसारांत झोल दिवपाची आसली. पूण कितें घडलें, तिचो पती तिका सोडून पावतालो. पळया 20वी बोर्ड वाचुया. 20वी बोर्ड वाचुया. अशें करून ताणें थाराव घेतलो तेन्ना अवचितूच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुझे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन करून घेवंक भियेनाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्याचे पोदवेन संभोवला. जेजू कारगाम, जेजू कारगाम. देवाचें उतर म्हणटा, अशें करूंक ताणें थाराव घेतलो तेन्ना. कसलो थाराव घेतलो भाव भयणी, म्हज्या भयणीनो? गुप्तीन सोडून दिवंक. गुप्तीन मोरयेक सोडपाक. तो जाणो आसलो त्या वेळार की वो जो जोन मोरी जो जे मोरयेच्या कुसव्यान आसा तें पवित्र आत्म्याचें न्हय. तो जाणो की मोरयेन कितें तरी काम केलां, दुसऱ्या दादल्या बरोबर संबंद दवरला. तो चिंता असले बायले बरोबर संबंद दवरून कसलो फायदो. ती विश्वासी बायल न्हय, पण तो चिंता हो हें. आनी अशें करूंक ताणें थाराव घेतलो तेन्ना देवाक आर्गां म्हणटा, जेजूक आर्गां म्हणटा. प्रेज गॉड की जेजू ह्यो वस्तू चिंतूंक लागलो. ह्यो वस्तू चिंतूंक लागलो. भाव भयणीनो, कितले पाटी आमी चिंतिनासतना आमी थाराव घेता. वय की ना? म्हाका दूख लागली, ताणें म्हाका वायट केलें, हांव ताका न्हवरो धांवचो ना, नातालांक न्हवऱ्यो धाडचो ना. म्हाका धाडीत जाल्यार हांव ताका धाडटलो बदलो. म्हाका नाका ताच्यो न्हवऱ्यो, कित्याक इतले दीस हांवें नियाळ केलो, ताणें म्हाका कितलो दुखयला. तो म्हज्या शेजाऱ्यान, म्हज्या भावाक, म्हज्या भयणा कडेन हांव उलोवचो ना, कित्याक ताणें कितें म्हणलां तें म्हाका दूख भोगल्या. आनी हांव कितें करता, ह्यो वस्तूंचेर हांव चिंता, थाराव घेता. पूण जुझेन कसलो थाराव घेतलो? गुपीत सोडपाचो. भाव भयणीनो, म्हजे भयणीनो, कसलो थाराव घेवचे पयलीं आमी जेजू कडेन येवंक जाय, ताचें उतर घेवंक जाय, ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चिंतूंक जाय.
आणि तेन्नाच की आमी थाराव घेवंक जाय. कितले फाटी आमी आमच्या भावना वयर बेस्ड ऑन आवर फिलिंग्स एंड इमोशन्स आमी एक थाराव घेता आणि जो कोण आपल्या इमोशना वयर आपल्या भावना वयर थाराव घेता तो सदांच व्हडली चूक करता. हांव विचारता तुमकां, तुम्ही केन्ना थाराव घेतला तुमच्या भावना वयर? कोणे म्हाका मोडले, तू बरी दिसना, दुसऱ्यान म्हाका मोडले बरी दिसना, बरी दिसता रे, कितें सोबीत दिसताय. घरकारान पासून म्हणूं ना, पूण म्हाका त्या शेजाऱ्यान सांगलें. आता शेजाऱ्याक दनपारचे, रातचे आणि सगळे जेवण ताकाच मेळोन, घरकाराक पासून मेळोन, शेजाऱ्याक मेळोन. त्या ताणें तुका बरें सांगलें, शेजाऱ्यान तुजे भितर सगळी पानां बी उडयल्या जाल्यार ताका तिजो तूं आतां ताका तुजो संबंद नाकाच, कित्याक तुजी भावना वयर आमी चिंतता. पण हांव तुमकां कित्याक सांगना, आमी सगळी आमच्या भावना वयर आमी थाराव घेना, आमी फकत देवाच्या उतराचेर, होय की ना? भाव भयणीनो, आमी जेन्ना आमचो थाराव घेता, आमी आमच्या भावना वयर घेता, आमी फकत देवाच्या उतराचेर घेता. भावना वयर भाव भयणीनो, आतां आमचे कडेन पवित्र आत्मा. त्या वेळार 2000 वर्सां पयलीं पवित्र आत्मा जुजे भितर नासलो. देखून देवाक कितें करचें पडलें? सोपणान ताचे कडेन उलोवचो पडलो. आतां आयकात बरे भाशेन, हाचेर खूब नियाल पडटालो. समजा मोरयेन जुजेक सांगलेलें, अरे जुजे, तें सांगूं सोदता जुजे, अशें वायट धरिनाका, हें केन्नाच घडोंक ना. तें घडलें जाणा, 3 म्हयने पयलीं हांव वेच्या आदीं आंज बडवो गाब्रिएल येयलो आनी म्हाका सांगूं लागलो, तूं गोरबेज जातली. आतां समजा जुजेक एक सोपण पडलें आनी त्या सोपणान देवदूतान ताका सांगलें, जेजू दाविदाच्या पुता, मोरयेन गोरून घेवंक भियेनाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्यान पदवेन संभोवला. तुमकां कितें दिसता, मोरयेन सांगलेलें जाल्यार तो सोपण तो सोत मानतलो आसलो? कित्याक ते मोरयेन ताका सांगलेलें, हें सोपण कित्याक तो चिंता म्हणून, हें सोपण येयला कित्याक मोरयेन म्हाका ऑलरेडी सांगलें. आयकतात तुमी भाव भयणीनो? समजा मोरयेन जुजेक कन्विन्स करूंक सोदताली, अरे बाबा जाणय रे, हें आतां कितें घडलां तें म्हज्या जिवितांत, हें घडलां, ही जाता तें व्हडली मिलाग. आज बडवे गाब्रिएल पवित्र आत्म्या उदेशी हांव आतां गोरबेज जाल्या. जुजेक आतां जेन्ना सोपण पडलें, जुजे म्हणटालो, मोरयेन सांगला म्हणून म्हाका हें सोपण पडलें. हांव एकदम दुखी भरीत आसलो जेन्ना तिणें म्हाका सांगलें, कोण सोत मानतलो? हिचो घरकार आपली बायले गोरबेज जाल्या म्हणून पवित्र आत्म्याचे आंज बडवो गाब्रिएल आयला म्हणून तो सोत मानतलो? केन्नाच सोत मानना. पूण भाव भयणीनो, मोरयेन तोंड बंद केलें. मोरयेन तोंड बंद दवरलें आनी पवित्र आत्म्यान आपलें काम करपाक दिलें. आनी जेन्ना तिणें तोंड बंद केलें आनी पवित्र आत्म्यान काम करपाक दिलें, कितें घडलें भाव भयणीनो? जे देवान जुजे कडेन त्या सोपणा वरवीं उलयलो, आतां देवान जेन्ना ताचे कडेन उलयलो, जे मोरये वयर घडलेलें तें आतां सोत देवान जुजे कडेन दिलें. जेन्ना तें सोपण येयलें जुजेक, मोरयेन कांय सांगना, मोरये ओग्गी रावल्या, कांयच म्हणूंक ना. जुजे कितें चिंता? जुजे चिंता आपले हे पोतेरीक सोडपाक, तोय चिंता. पूण त्या वेळार देव ताका एक सोपण दिता आनी म्हणटा, जुजे दाविदाच्या पुता, तुजे पोतेरीक मोरयेक सोडिनाका, कित्याक जे तुजे भितर आसा तें पवित्र आत्म्या उदेशी. आतां आयकात बरे भाशेन, पळयात, आज बडवो गाब्रिएल जुजेक कितें म्हणटा तो? जुजे सोपणान कितें म्हणटा तो?
जुजे दाविदाच्या पुता मोरयेक तुजी पोतीन करूंक घेवंक भियेनाका. देव आज बडो गाब्रिएल जुजे कितें म्हणटा? दाविदाच्या पुता. जुजेक म्हणटा जुजे दाविदाच्या पुता म्हणजे तो पूत दाविदाचो. भाव भयणीनो, देवाच्या उतरान अशें बरयल्लेलें की जो कोण मेसाय येवपाचो आसलो, देवाचो पूत येवचो आसो, तो कोणाक वचून येतलो? तो राजा दाविदाच्या, पातशाह दाविदाच्या लायनीत धरून येतलो म्हणून. होय कित्याक? Oi, brother. तो जेन्ना आज बडवो जुजेक म्हणटा जुजे दाविदाच्या पुता, त्या वेळार कितें घडटा? देव जुजेक आपल्या दोळ्यांनी एक व्हडलो कितें म्हणटा तो एक सोल्दात को, or as a mighty man of God, he sees Jose as a mighty man of God. लोक कितें म्हणटालो जुजेक? जुजे कोण रे? हो कार्पिंतेर. कितें म्हणटात आमचे भाशेन ताका? कार्पिंतेरा? Oi. थोय थोय. लोक म्हणटात थंय रे, ये रे मातशें मेस करपाक, हे आमचे कुदीर करपाक, हे आतां एक मेस करपाक, हे आतां कितें आमचे शेल्फ करपाक, हे काम थोयो करतालो. पूण देव जुजेक कितें मानता? दाविदाचो पूत. दाविदाचो पूत. देव जुजेक जो मनीस चिंता तसो चिंतिना. देव जुजेक एक व्हडलो मनीस म्हूण चिंता. भाव भयणीनो, हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदता ह्या वेळार. तुम्ही जेन्ना हे देवाचें उतर आयकतात, तुमी चिंतल्यात, अरे बाबा कोण म्हाका वळखना, हांव ल्हान, हांव कितें टेलरिंग करता, हांव कितें कुकिंग करता, हांव कितें ऑफिसाक वता, कोण म्हाका नको, हांव केन्ना ओग्गी हांव बसता, कोण म्हाका कोण नको. पूण देव तुका आपली आपुरबायेची पूत आनी धूव म्हूण मानता. God is looking at you as his precious son, as his precious daughter. The world may think you are just a person, maybe a tailor, maybe a cook, maybe any ordinary person. But God is looking at you as a precious son, as a precious daughter when you do his word. Praise God. Thank you, Jesus. बाबळीनो कितले पाटी आमी चिंता, केन्ना हांव केन्ना कोण म्हाका वळखतलो, केन्ना कोण म्हाका जे म्हज्या जिवितान म्हाका करूंक जाय ते म्हाका कोणोन येतलें. जेन्ना आमी ल्हान वस्तूंनी विश्वासी रावता, when we are faithful with small matters, God will promote you with the big matters. Amen. Take you to the center stage. All for his glory. पूण आमी कितें चिंता? आमी आमच्या शक्तीन, आमच्या जाणवायेन, आमच्या बोळान, आमच्या पदवेन, आमी जे शिकल्या तातूंत आमी दाखोवंक सोदता की आमी व्हडली मनशां म्हणून. आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक सोदता म्हजे कडेन व्हडली गाडी हा, व्हडले मोटर हा, व्हडले सर्वीस करता. देखून देव आमकां वयर उबारीन आमी थिंचूच रावता. ज्या दिसा म्हाका कोणोन येता की हांव देवाचें उतर पाळटलो, देवाचें उतरा प्रमाणे चलतलो, धुमाडा येना, म्हाका कांयच पडोवना, हांव देवाचेर म्हजी विश्वास दवरतलो, तेन्ना देव तुका वयर उबारतलो. तुका आपलो पूत, आपली धूव म्हणून मानतलो आनी तुका जें देवाचें आहा, धुमाडा आसो वा ना आसो, तुका देव वयर उबारतलो. कित्याक तो आपल्या पुता धुवांक सदांच वयर उबारता, जो कोण आपले उतर पाळटा जुजे भाशेन. आमेन. Amen. जेजू कारगा. Jesu cargo. खूप आसा शिकोवपाक आयच्या वर्तमानाचेर. भाव भयणीनो, म्हाका आयज वसोंक जाय, म्हाका वरभर लागतलें निजोर पावपाक. पूण आयज हांव फकत तुमकां ह्या उतराचेर नियाळ करपाक सांगता. जेन्ना आमी देवाचेर सोत्राय दवरता, धुमाडो येतलो, पूण धुमाडो येतलो म्हणून आमी देवाक सोडपाची गरज ना. एक सोपी वाटेन, वी शूड वॉक द नॅरो वे. नॅरो वे म्हणटा
जो रस्तो एकदम रुंद ना, एकदम बारीक रस्तो, चड लोक वसना त्या रस्त्यार. जो कोण थाराव घेता त्या रस्त्यार चलपाक माडो येतलो भोगतले. आमकां देव सदांच वयर उबारतलो आनी सासणाच्या सुकल्या संवसारांत दितलो. जी कोण शॉर्टकट घेतात तांकां सदांच त्रास आसतले, केन्ना सुसेग नासचो ना, नो पीस ऑफ द लॉर्ड. आनी तेन्ना आमी देवाचें बरेंपण आमच्या जिवितांत केन्नाच येवचें ना. पूण आयज आमी फकत जे मोरये बरोबर घडले, कितले बडे आमच्या जिवितांत त्रास येता, कितले आमचे आडकोळ येता, आमी आमचें तोंड बंद करुया, चोत्राय जेजूचेर दवरुया, ताच्या उतराचेर दवरुया आनी पवित्र आत्म्यान आपलें काम आमच्या जिवितांत करपाक आयज आमी पवित्र आत्म्यान हे सगळे सोडुया. तो सदांच आमकां एक जैतिवंत जिवीत दितलो जेजूच्या नांवान. आमेन. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, brother. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. तर हांव येता. ओके. Praise Okay, God. brother. So praise God. Thank you, brother. Thank you. Thank you. Praise God. Praise God. Praise God. Okay. Praise God. Okay. Recap कोता. Praise Jesus. Praise Jesus. गेल्या बुधवाराक भाव विन्संटान देवाच्या उतराची शिकवण दिली. नातालांची परब जावं पास्कांची परब येता तेन्ना आमी पळयता जायते रितीर जातात आमची तयारी करपाक. खरें म्हणल्यार जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमी, दोनी आनी सोडवंडार म्हूण मानून घेतला तेन्ना आमी एक नवी रचना जाल्या. आतां आमचो आत्मो जेजू सारको जावन आमच्या आत्म्यान आमी तयार जाल्या. नवी रचना जाता तेन्ना देव आमकां पवित्र आत्मो दिता. पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्या मनाची नवसरणी करून आमी जैतिवंत भावार्थी जिवीत जियेता. दुसऱ्यांक बरी खबर दिवन तोखता तसली फळां दिवंक पावता. ना तर आमच्या आत्म्यान पावर आसून पासून आमी सांडलेले जिवीत जियेतल्या. आयज जायतो लोक धर्मान बुडला. तांकां जेजून जे कुर्सार घडला ताची ओळख मेळूंक ना. आमी जी नवी रचना जाल्यांत आमकां एक जबाबदारी आसा. आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारान वचून ह्या लोकांक देवाच्या उतराची शिकवण दिवन आमचे परगटणे वरवीं तांकां एक नवी रचना करून देवाच्या राज्यांत आमंत्रण दिवंक जाय. देवान जुआंव बातिस्ताक जेजूची वाट तयार करूंक संवसारांत धाडलो. जुआंव बातिस्त लोकांक अरण्यांत स्नान दिवन तांची मनां तयार करतालो. जेजून ताचेशी स्नान घेतल्या उपरांत जुआंवान अशी गोवायकी दिल्ली, पारव्या सारको स्वर्गार तावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर तारलो तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण जाणें म्हाका उदकान बातिस्म दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी तारलोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान बातिस्म दितलो. आतां जुआंव बातिस्त बोणकोणीत आसा. तो आपल्या शिसांक जेजूशीन धाडटा ताका विचारूंक, येवचो आसा तो तूंच तो वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. ह्या प्रश्ना वरवीं आमकां कळून येता की आतां जुआंव बातिस्ताक दुबाव आयलो. देवान जुआंव बातिस्ताक खुणा दाखयल्ली तरी तो दुबावता. आमी दर बुधवाराक देवाचें उतर आयकता. आमकां उतराची समजणी मेळटा. आमचो भावार्थ गोड जाता. देवाचें उतर आमी पाळटा आनी अकस्मात आमच्या जिवितांत कितें तरी वायट घडटा, जावं भलायकी बिगडटा, सर्वीस वेता. आतां आमच्या भावार्थाक कितें जाता? आमचो भावार्थ हालता आनी जुआंव बातिस्ताचो भावार्थ हाल्लो तो एक सारकें न्हय. कित्याक
जुआंव बातिस्ताच्या काळार जेजू खुर्सार वचूंक ना. ताचे भितर पवित्र आत्मो नासलो. पवित्र आत्मो ताका भायल्यान आदार करतालो जेजूची वाट तयार करूंक. आमचो बावार्थ मनांत हालता. आमी जेजूक आपणायला. तो आमचे भितर पवित्र आत्म्याच्या रुपान आसा. तो आमकां गोठायेन भरता आनी देवाचे उतर उगडास कोता. जेजून आमचे पासत खुर्सार कितें केलां तें. जो फायदो आमकां मेळ्ळा तो जुआंव बातिस्ताक नासलो. जेजू परतून येतलो तेन्ना आमी जी नवी रचना जाल्या आमचे भितर बावार्थ दिश्टी पडटलो. कित्याक आमची उतरां आनी कोन्यो बावार्थाच्यो आसतल्यो. जुआंव बातिस्ताचो बावार्थ हारलो कित्याक ताका दिसले जेजू ह्या संवसारांत राजवटकी सुरू करतलो म्हूण. पूण जेजू भोंवता, लोकांक शिकयता, पेकोवणी दिता, ताका बोणकोनींतलो भायर काडिना. तशेंच आमच्या जिवितांत आमकां कितें तरी जाय आनी तें आमकां मेळना जाल्यार आमी देवाक शिणटा. जेजू जावन आसा आमच्या काळजाचो राजा. तो आमकां सासणीक जिवीत दिवंक आयलो. ताणें आमचे पासत सगळें करून दवरलां. फकत आमी तें भावार्थान आपणावंक जाय. हांव संवसारांत एकलोच आसलो जाल्यार पासून जेजू म्हजे पासत मरतलो आसलो. कित्याक तो एक बरो गवळी. तो आमचो एकल्याचो खूब मोग करता. 100 मेंढऱ्यां मदें एक मेंढरो शेणलो जाल्यार तो सगल्यांक सोडटा आनी त्या एकल्या फाटल्यान वेता ताका सोदून परत हाडूंक. सांडलोलो मेंढरो म्हणल्यार आमी सगलीं. जेजू आयलो आमकां एकल्याक सोडवण दिवंक, आमचें तारण करूंक. पूण म्हाका तर उतराची समजणी ना जाल्यार हांव एक भावार्थ्याचें जिवीत जियेता. गरज आमी जी आत्म्यान तयार जाल्या भावार्था वरवीं जैतिवंत जिवीत जियेता ती वचून दुसऱ्यांक जेजूची बरी खबर दिवन तांकां स्वर्गीच्या राज्यान आमंत्रण दिवंक. जेजूच्या परतून येण्याक आमी तयार आसाव. आमेन. Praise Jesus. क्लोजिंग करूया न्हू. कोणाकू कितें सांगपा प्रेज जीजस. ओके. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका जेसू, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या. बापा, आयज आमी शिकल्या आमच्या जिवितांत कितें वायट घडटा जाल्यार आमकां जाय देवाची जाणवाय. आमचें तोंड बंद करून पवित्र आत्म्याक आपलें काम करूंक आमच्या जिवितांत. कोण आमकां वायट करता तांकां पवित्र आत्म्याच्या आदारान भोगसूंक. जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटात तेन्ना दुमाळो येता. पूण आमी आमचो विस्वास देवाच्या उतराचेर दवरूंक, कित्याक जेजून आमकां जोयत दिला, खुर्सार आमकां जोयत दिला. ही शिकोवण जी आमकां मेवल्या ती आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां आदार कर. हें मागणें